Shikara baba mama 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 Shikara baba mama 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 Shikara baba mama mama Shikara baba mama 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 baba mama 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 Shibara baba mama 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 Dabaru shikara baba mama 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 Dakarura baba mama mama Shikari bari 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 ba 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 ba. Shikari bari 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 bari. Shikari bari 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 bari. Start कर sister. Sister. Praise God. Hallelujah. Sister Annette join जातात. Join झाले. Disconnect झाले गेलं. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Starting prayer आता. Shikara baba baba mama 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 Hala baba baba kaka kaka rashida de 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 Ta baba mama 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 baba Dukala baba baba mama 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 baba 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 mama mama Shikara Bari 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 bari. Shikari
Bari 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 bari. Bari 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 bari. Shikari bari. Shikari bari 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 bari. Sakara kala bara hara. हेलो स्टार्ट करिए आगे हा स्टार्ट कर हाई कथा ओपनिंग प्रेयर कोणी करतात गे Praise God. Praise God. मगळ बापा अरकान तुका दिता बापा बापा ह्या वरत्या वेळापासून Praise the Lord, sister. बापा आज आम्ही प्रत्येक तुझ्या संगतपणांत आम्ही हाजीर जाल्या या संजेच्या वेळा बापा सगळो दीस आम्ही आमचो वावर करत आम्ही प्रत्येक तुझ्या संगतपणांत आम्ही तुझे उतार ऐकूं आणि तुझ्या उतराप्रमाणे आमचे मन बदलून जिवीत बदलावनाक आम्ही आयते जाल्या बापा बापा उलय बापा कोण या घडी बहीण आमची ती देवाच्या उतरान तुझ्या उतरान आमकां कितें सांगूंक शकता ती तुझ्या पवित्रत्वाद्वारे सांगून आमकां ती आमच्या काळजा मनांत जिरोवन आमचे जिवीत परिवर्तन जावंक तुझ्या पवित्रत्वाद्वारे आमकां तुवें येदोळस तिर केल्ल्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा हे मागणें करता तुझ्या पुता जेजूच्या नांवी आनी पवित्रत्म्याच्या मजतीन आमेन आमेन आमेन. आमेन म्हजो आवाज ऐकता गे तुमका होय ऐकता ऐकता क्लियर ऐकता गे क्लियर ऐकता ओके थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस आज आमी शिकया मदर मेरीच्या विशयांत आता आमकां 8 दिसाचे आता नोवेन सुरू जाला न्ही मदर मेरीचे होय आज आमी तिचे विशयांत शिकया लेते मदर मेरी या संवसारांत आसतना तिका देवान विंचले तिका देवान विंचले कित्याक विंचले तिका आमकां एक सोडवून दराचे पासून आमकां एक सोडवून दराचे पासून सामा करेक्ट वय देवाक या संवसारांत आले हर एक मनशांक वाचोवचे पासून देवाचे प्लॅन आसले की एक मनशान या संवसारांत येवन ताचे निस्वार्थी न्ही खाले ताचे रगत या संवसारांत या भुमींत पडून सक्कड मनशा कुळाक बचाव करण ते ताचो उद्देश आसलो सर्गींच्या बापाचो उद्देश आसलो कोणी नाश जावन नजो हर एकल्यांनी एवरीवन टू बी सेव्ड अँड कम इन टू द नॉलेज ऑफ द ट्रूथ सगळ्यांनी बचाव जायचे आनी सगळ्यांकी कळाचे म्हूण देवाची कुशी जावन आसली आनी देवाक ताचे कार्य लोकांक सेव करूंक देवान अवकार मोरयेक वेंचले त्याक तिच्या थ्रू सल्वेशन सगळ्या मनशा कुळाक हाडचे पासून तर आता मदर मेरी कशीन एंजल गेब्रियल आयलो लूक एक बायबल वर्सेस लूक 1:26 कोणाकी वाचयत गे घालतात जेजू या संवसारांत कित्याक आयलो जेजू या संवसारांत कित्याक आयलो
आमकां त्या संवसारांत धाडले सगळ्यांक हेमकोंडांतले बचाव करचे पसत, सिरापांतले सोडोवचे पसत. वय समा बापा वाची जेगी एक मिनिट आता देव आणि मनशांक ते आमचो संबंध तुटून गेल्लो संबंध ते परत्यान जोडच्या पसत जेजू आयलो ह्या संवसारात. देवाक आणि मनशाक आमचो संबंध कसो तुटलो पातकाद्वारे. तो जोडच्या पसत जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमचो आणि बापाचो संबंध एक करच्या पसत. माहिती ओके वाच. 6व्या महिन्यांक देवान गब्रिएल दूताक गलिलेयाच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एक अंकुरसरशी पाठयलो. आनीचे वाचेचे हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले ते अंकुरीचे नाव मोरी. वाच सिस्टर. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगात आसा. ही उतरां ऐकून मोरी सगळी शर्मेली आणि हो नामान कसलो जावेत म्हूण आपणायतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळे, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आणि परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राजस्थान सुरेस्पर देव ताका दितलो आणि जाकोबाचे संततेचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आणि ताचे राजवटीक अंतचो ना. पुरो सिस्टर पुरो. आता एकाच वेळा अंकार मोरयेन त्या गब्रिएल बोडव्याक देवाक ना म्हूण सांगल्यार म्हाका जावचें ना एक काम. कित्याक म्हळ्यार त्या टायमार अंकार मोरी आसली ह्या संवसारांत त्या टायमार तेंचे नियम मस्त कठीण नियम आहले. ओके, मस्त कठीण नियम शास्त्री इतले कठीण आहले की ती कोणी एक अंकार स्त्री गर्भेस्त जावंक गर्भेस्त जाल्यार ताका पात्रांव दिशी मारतले मोइजेच्या नियमा प्रमाणे. तर अंकार मोरयेक ते इझी नसले, सुलभ नसले त्या टायमार प्रेग्नेंट जावचे. जाल्यार तिका गब्रिएल बडवो येवन तिचे लागीं उलयता आनी सांगता की तूं एक पुताक तू रेडी आसाय की म्हूण तिका विचारता. तिचे जबाब काले आहले. तिचे जबाब काले आहले, ना म्हाका पळया हांवें कितले डेंजर हे कठीण कठीण हे असाइनमेंट हे म्हाका जाता की हे कशें साध्य जाता. तिने क्वेश्चन केली की तिने क्वेश्चन करूं ना. तिने एक विचारले, हे कशें जातले, हे कशें जावचे विचारले न्ही तिने. हॅलो हांव अजून वारती म्हणाली. हांव अजुनी अंकार एक कशें साध्य जाता तिने तशी विचारले न्ही. कित्याक म्हळ्यार हय आतां ती हा म्हूण सांगूंक गब्रिएल बोडव्यान काले सांगले पवित्र आत्म्याद्वारे तूं गर्भेस्त जातली. पवित्र आत्म्याद्वारे तूं गर्भेस्त जातली. तिका ती दाळा जुजे सांगता तिचे एंगेजमेंट जाल्ले मात्र. आता त्यात प्लेसार आमकां दवरून पळया की आमकां आता आमी आमचे काजार जावना. आमकां देव बडवो येवन आमचे कडेन विचारता तूं एक पुताक गर्भेस्त जाताय गी. आमी आतांचे सायन्स मस्त मुखार गेला.
त्या टायमार मोजेच्या टायमार सॉरी मोजेच्या टायमार मोजस लॉ आले त्या टायमार इतले इझीन इतले सुलाभ नसले त्यांचे रिलेटिव्ह त्यांचे फॅमिली सोसायटी आणि ती फॅरसीस ती पुरा कशे तिका रावतात ये अगर ती प्रेग्नेंट जाल्यार ती तांचे हे कशे असता रेस्पॉन्ड काले असता ते तिका चिंतून ती भियोना तिने तक्षण सांगले जायत सिस्टर ते इले वाचिजे गे तुजेर येतलो वाचूंक जाय सिस्टर देव तिका जाप दिली पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आणि परमताची सकत तुजेर सवळी घालतली देखून तुझ्या जल्माच्या भुरग्याक भगवान देवाचो पूत म्हणतले मोरियन काले सांगले तेव्हा सिस्टर ते सकल कर सिस्टर हा सेकल वास आणखी सकल करा मरियम जाप दिला ना आणखी 35 घाल 35 नाही 34 आता पूण मोरी देवदूतागी म्हणाली हे घडचे कर हांव अजूनही अंकवार देव तिका जाप दिली पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आणि परमन्नतेची सकत तुजेर सवळी घालतली देखून तुझे जल्माच्या भुरग्याक भगवान देवाचो पूत म्हणतले अंकर साहेबीन मदर मेरीन देवाचे उतराक स्वीकार केले तिने उतार बिलीव केले तिने स्वीकार केले आणि बिलीव केले त्या दाडा ती काले जाली प्रेग्नेंट झाली तसेच जेजू तिने बिलीव केले प्रेग्नेंट झाली ताचे उपरांत जेजू आमचे मध्ये आयलो तसेच ती आत्मिक स्पिरिच्युअल थिंग ते तसेच आमकांय स्पिरिच्युअल थिंग्स आमकां आमी स्वीकार करीचे त्या दळ आमच्या जिवनांत ती आमी गर्भेस्त जाता तशें म्हळ्यार आमी मिरेकल पळोवंक शकता आमी गर्भेस्त जाता आनी आमी मिरेकल पळोवंक शकता आमच्या जिवनांत आमी गुड न्यूज पळोवंक आमी शकता जशें मदर मेरीच्या जिवनांत तिने गुड न्यूज पळयले देवाच्या उतराक स्वीकार करून ते पात येवन त्या उतरा प्रकार तिने डिसिजन काडिल्ले आणि ती कल्ती जाली ती तशेंच आमी देवाच्या उतराक बिलीव करता केदाळ आमी देवाच्या उतराक आमी स्वीकार करता त्या वेळा आमच्या जिवनांत ती गुड न्यूज येता आता आमी पळया आमच्या रिट्रीटेक आता आमी मुस्त जाण येतात रिट्रीटेक थोडी आमी पळयता थोडी एक 6 मंथांत 6 म्हयन्या भितर तांणी इतले फास्ट शिकतात आणि ती तांची ग्रोथ इतले फास्ट जाता आणि थोडी 6 वर्सां गेल्यार कांय ग्रोथ ना खंयची ग्रोथ ना कांय करनात येवचे आनी पटयेचे अशें जावंक साध्य आसा करतात ते स्वीकार करनात ते उतार कांय चेंजस ना कांय बदलाव ना येचे आनी पटयेचे देवाचे उतार आयकुनचे एकानंत आनी एकानंत सोडचे मागीर नेक्स्ट मंथान परत्यान येवचे आयकुनचे मागीर फाटल्या घरा गेल्या उपरांत सेम पयल्यांचे बरीत जीवन मागीर तशें कितलीं वर्सां गेल्यार कांय चेंजस ना होय की न्ही पण थोड्यांक थोडी तातून थोडी
येतात फटाफट शिकतात आणि देवाचे उतराक स्वीकार करतात. ते उतर बिलीव्ह करतात, त्या उतर कन्फेशन करतात, त्या उतरांक त्यांनी मेडिटेट करतात, त्या उतरांक त्यांनी कल्पना काय म्हणजे विजन करतात. ते प्रेग्नेंट जातात आणि त्यांनी जन्म दितात. म्हळ्यार गुड न्यूज तांकां तांच्या जिवनांत येता. होय की न्ही? होय. प्रिचराच्या आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूंक घेता. प्रिचरा भितर पावर ना. पावर काल्यांत आसचे? उतरांत असतो देवाच्या उतर उतरांत आसचे. देवाच्या उतरांत पावर आसा. आम्ही प्रिचरा फाटल्यान वचून मुझे पसत माग ताचे म्हाका म्हज्या माथ्यार हात दोन माग म्हाका एनॉयंटींग कर. आमकां प्रिचरा फाटल्यान धांवूंक ना. आमकां देवाचे काल्या फाटल्यान देवाच्या उतरा फाटल्यान देवाचे. केदाळ आमी देवाच्या उतरा फाटल्यान धांवता. केदाळ आमी देवाचे उतर दीस रात आयकता. त्या उतरा प्रकार आमी आमचे जीवन आमी बदलिता. केदाळ आमी त्या उतराचे आमी मेडिटेट करता दीस आनी रात. योशुवा 8 काले म्हणटा देवाचे उतर सदांच आमच्या तोंडांत आसाचे. ते दीस रात आमी मेडिटेट करीजे. उतरा प्रकार आमी चलाजे. ऍक्शन आमी चलाजे त्या उतरा प्रकार. ते दाडा आमचे जीवन फळाभरीत जाता. वी विल बी प्रॉस्परस अँड सक्सेसफुल. देव आमकां करता की प्रॉस्परस सक्सेसफुल देव करता की कोण करता? आमचो भावार्थ. आमचो भावार्थ करता. आमी दवरलो भावार्थ ते आमकां प्रॉस्परस करता, आमकां सक्सेसफुल करता. देवाचे उतार सांगता. देखून आमकां प्रिचरा फाटल्यान धांवूंक ना. आमकां फाटल्यान धांवाचे देवा जेजू फाटल्यान. हांव एक एग्जांपल सांगता. एक मुस्तुग्रेस्त मनीस आहलो. ग्रेस्त मनीस ताका एकलोच पूत आहलो. तो आर्ट हे बरा करता काय म्हणटा पेंटिंग करता. एक दीस तसो पूत मेलो. पूत मेलो. मुस्तुग्रेस्त तांणी ताचे पेंटिंग आसा न्ही ते पुरा वर्ल्डांत सेल जाता. आनी ताका मस्तू रेट त्या पेंटिंगाक. व्हडले मनीस येवन ते पेंटिंग काणयतात. व्हडले मनीस येवन ते पेंटिंग काणयतात. पण एक दीस त्या व्हडल्या मनशाचो पूत त्या पेंटराचो पूत तो आर्टिस्टाचो पूत मरता एक दीस. जाल्यार मस्त लोक येता ताका पळोवंक. ताचे पुरा मोर्नांनी पुरा जाता. इल्ले दिसा उपरांत इल्ले वर्सां उपरांत तो मनीसय मरता. म्हळ्यार तो पेंटर आसा न्ही तो ओनर आसा न्ही तोय मरता. पूत मेल्या उपरांत बापूय मरता. बापूय मेल्या उपरांत ताच्या घर मस्त व्हडलें घर आनी त्या घरांत मस्त पेंटाचे मस्त डिजायनाचे पेंट आसता. मस्त वेरायटीजाचे पेंट आसता. पेंटिंग ताणें केल्ले आसता. ताच्या घरा नौकर असतात. भायर काम करन गार्डनांत आनी ते हांगा ते मस्त जाणां काम नौकर असतात. एक दीस अशें अनाउन्समेंट जालें की आतां ते पोडले ताचे हे आसता न्ही ताका वारीस तर कोणी आसा कोणी ताका जायचे न्ही. देखून ते अनाउन्समेंट करतात आतां हांगा हे पुरो ताचे इतले व्हडले प्रॉपर्टी आसा ते आमी एलाम काले म्हणचे ताका एलाम म्हणचे न्ही. एलाम करता. सकड़ा येया म्हणटाने अनाउन्समेंट केलें. तर मस्त लोक आयलो. मस्त ग्रेस्त आयले पुरा ते थिंग्सांनी पुरा काणोवंक. तशें स्टार्ट केलें ताणें एकल्यान स्टार्ट केलें. आतां एक वस्तू एलाम करता म्हूण. पयलें ताणें ताचे पुताचे फोटो ते काणयलो आनी ताणें सांगलें हे फोटो कोणाक जाय. ओपन हे फोटो कोणाक जाय. ते जाल्यार कोणी येवना काडूंक मुखार. हाका 100 रुपये ताणें स्टार्ट केलें. एक 100 रुपये हे कोणाक जाय फोटो. ताचे फोटो काडूंक कोणी येवनात. मस्त ग्रेस्त ते आयिल्ले त्या जाग्यार ताच्या घरा. कोणी काडूंक येवनात 100 रुपयाक. ते ताच्या गार्डनांत एक काम करतलो
एक दुबळो मनीस आलो गाड्यान राहिलो मुखार आणि तो सांगलो ताणे सांगले ये मुज्या ओनराचो पूत ताका म्हाका तसो फोटो जाय तो म्हजो ओनर असो पूत ताणे म्हाका हांगा काम दिला ताणे म्हजो मोग केला ताणे म्हाका मस्त हेल्प केला म्हाका हो फोटो म्हाका जाय म्हूण ताणे 100 रुपये दिवन तो फोटो काणयलो आणि लोक पळोवन उरतालो मागीर तो वचून आता ते फोटो दिल्या उपरांत मागीर तो एक पेपरान आयलो आणि तो सांगता की आता हांव सांगता की ओनरान अशें बरोवन दवरला विलांत कोण म्हज्या पुताचो फोटो काणयताने ताका पुरा हे प्रॉपर्टी पुरा ताकाच त्या पुताक पुताचो फोटो कोण काणयता ताका तो म्हणटा आता खंयचे वस्तू येयला करना हांगा हे पुरा जो पुताचो फोटो काणयला न्ही ताकाच हे पुरा प्रॉपर्टी ताच्या नांवार ताकाच येता पुरा ते दोळा तो त्या मनशाक सक्कळ पुरा प्रॉपर्टी मेळ्ळे ते आले प्रॉपर्टी ताचेच जाले तशेंच केदाळ आमी पुताक काणयता केदाळ आमी पूत म्हळ्यार कोण हांगा जेजू केदाळ आमी जेजू काणयता उरले पुरा आमचेत समजले की तुमकां वय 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 तुम्ही आयकला गे ना आता ऐकलंय हा कोण पुताक काणयता न्ही ताका सकट ताचेन जाता तशें देवान आमकां जेजू दिला अवकार मर्येद्वारी कित्याक आमी ताच्या उतराक आमी काणयता न्ही ताच्या उतराक आमी बिलीव करतात उरले पुरो आमचेत सक्कडी आमचेत देवाचे उतार सांगता कित्याक आमी रायाची भुरगीं न्ही वय आमी रायाची भुरगीं आमकां आमचे ते उकांचे उणेपण आसूंक साथ दिना कित्याक म्हळ्यार पुताक काणयल्यार सक्कडी फ्री सक्कडी ताचेच जाता थँक्यू जीजस मुखार आता आमी रोजरी करता न्ही आमी तेर्स म्हणटा न्ही वय कोण सगळं तेर्स म्हणटा सगळे म्हणता की घरा तेर्स म्हणतो आमी कशे तेर्स म्हणटा नमान मरी नमान मरी एक रुपयेन मरले बडबड नी स्लोली सांगता म्हजे एकले वळखीचे आसा ते आमचे रिट्रीटाक आयले ते आमचे ते एक पोटी रोजरी करतात मराठीन करतात रोजरी आणि ते म्हाका म्हणटा ते तुमी काले सांगतात बडबड म्हाका कांयच समजना ते हिंदवांचे म्हाका कांय समजना तुमकां बडबड करतात ताका हांगा आसा न्ही कॅथलीक बिलिवर आनी हिंदवांची कोणी कॅथलीक जावंक जाय जाल्यार हांगा RCA क्लास 1 वर्साचे RCA क्लास म्हूण आसता ते RCA क्लासींत आसा न्ही सक्कड प्रेयर हेजे सतमानता हेजे आमचे बाप्पा नमान मरे मागीर सक्कड आसा ते पुरा प्रेयर हेजे मागीर तांकां बायबल स्टडी आसता 1 year ताचे उपरांत सक्कड आयले उपरांत तांकां बॅप्टिजम आनी एक लायली आमची बिलिवर ती बिलिवर आमच्या हातून आयली कॅथलिकांत आयली तिकाय काणूंक आसले बॅप्टिजम बॅप्टिजम कम्युनियन कन्फर्मेशन पुरा मेळटा तांकां इस्टरा दीस 1 yearची कोर्स आसता जून आतां मार्च मुसार ताचे मागीर तांकां मेळटा ते जाल्यार ते पुरा बाय हार्ट हेजे प्रेयर ते जाल्यार ती म्हाका म्हणटाली म्हाका तुमी पुरो सांगतात न्ही म्हाका समजना पटापट सांगतात म्हाका समजना तेचे म्हाका तुमी बरोवन दी मागीर म्हजे एकले फ्रेंड आले म्हाका दिसलें हिंदी बरें बरोवंक येना स्पेलिंग मिस्टेक जाता ताणें बरें एक ताका बरोवन दिलें मागीर ताका कळलें तातूंत काले बरयला ते ताका समजोवंक लागलें हांव मँगलोर येता हांव मँगलोर येता हांव मुस्तुजानाच्या घरा हांव गेल्या रोजरी करता हांव आय बिलीव इन गॉड आसा न्ही त्या वार्ते सांगतना मातशें पुरो सांगूंक जाता नमान बरे कृपन बरले स्वामी तुजे सांगत जातना
पुरा लास्ट मुसर जाता सांगून पटापटा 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 पटा काले सांगतात समजा ना. देखून आम्ही आता ती मदर मेरीची आम्ही रोजरी करता त्या देवाच्या उतरांत सामर्थ असा. आम्ही चिंतून सांगतात की आम्ही मेडिटेट करता की ती मदर मेरी तिचे जीवनांत असले ते बरेपण ते कालतेपण ते आणि तिने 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 सलिली ती जिनी ती आम्ही विजन करणं मेडिटेट करणं आम्ही सांगितले रोजरी करताना ते ते फ्रुटफुल जाता. आता आमकां थंय बीन एक एंजल आयलो सांगूंक पवित्रात्मेद्वारे ती प्रेग्नेंट झाली. ती त्या टायमात ते तितले इझी नातले. सोसायटी तिका एक्सेप्ट करू ना, नेबरा तिका एक्सेप्ट करू नातली, रिलेटिव्ह तिचे पॅरेसीस ते गांवची लोक सकट तिच्या विरोध येवंक पुरो जाल्यार तिने काले गेले देवाच्या उतराक म्हाका काले जाता ते कंडिशन ते सिच्युएशन मस्तू कठीण आले त्या टायमार पर जाल्यार ती देवाच्या उतराक काल्तिमान घालता आणि ती सांगता हांव तयार आसा. तिने देवाच्या उतराक बिलीव केले. तिका गोत्ताले म्हज्या द्वारी देवान हे सुरू केल्ले काम एंड मुसार पावोवचे काम कोणाचे देवाचे. ती रिसीव करता ते उतार आणि ती हंबल जाता आणि ती तिका फळ मेळटा. मिराकल तिच्या जीवनान जाता. गुड न्यूज आणली ती आमच्या पासून. आता आमकां सायबीन एक्सेप्ट केले तर आता आमकां देवाचे उतार आमकां सांगता की सगळ्या संवसाराच्या कोणशार वचून शुभ वार्ता प्रसार करा, प्रगट करा. कितली जाणां रेडी आसात सांगूंक पुरो न्ही. म्हाका काम आसा, म्हाका म्हजे घर कशें चलता, म्हाका ते रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा, हे रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा. म्हणजे रिटायरमेंट जावन दी ताचे उपरांत पळया सांगता की ना आमी. हॅलो सांगता न्ही पळया पेद्रू आल्लो न्ही ताका तो बिझनेसमॅन आल्लो. तो मासली धरतलो, ताचे बिझनेस बरे चलतले. जेजून ताका आपयले तो सकटसून जेजूच्या फाटल्यान गेलो की ना गेलो. आमकां कित्याक इम्पॉसिबल जाता, आमकां कित्याक जायना, कश्ट जातात कित्याक आमी ताच्या मोगाचो अनुभव करूना देखून आमकां कश्ट जातात. आता मोरयेक पळय तिका त्या टायमार एक प्रेग्नेंट जावची एक अवकार स्त्रियेन मस्त कश्टांचे मस्त भयंकर सिच्युएशन आले त्या टायमार. तर तिने फेस केले की ना केले. आता एक्झाम्पल एक लव्ह मॅरेज जाता न्ही. लव्ह मॅरेज एक चेडू चेड्या फाटल्यान मोगार पडटा आनी ती चेडू सकट सोडून चेड्या फाटल्यान धांवता, सकट सोडून धांवता. ते कित्याक ते धांवता, त्या चेड्याचो तो मोग करता देखून ते काले करता सकट सोडून धांवता ताच्या फाटल्यान. तशेंच आमी रेडी आसा की संवसाराच्या कोनशार वचून जेजूची शुभ वार्ता प्रसार करूंक आमी तयार आसा की कोनशार सोडा आमच्या सायडीच्या घरा आमच्या फॅमिलींत रेडी आसा की आमच्या गांवांत जायना आमच्या फ्रेंड सर्कलांत कित्याक आमी जेजूचो मोग आमी अनुभव करूंकूच ना ताचे विशयी आमकां सांगूंक कश्ट मारतात. म्हाका कोण काले करतात, म्हाका कोण काले सांगतात न्ही. थँक्यू जीसस. आता सांत पाऊल पळया. सांत पाऊल घोड्यार येताना तो सेकेल पडलो आणि त्याची दिश्ट गेली. ताच्या सांगात आल्यांनी सकडांनी आणि ताणे पेद्रून आणि ताच्या सांगात आल्यांनी सकडांनी उजवाड पळयलो. आवाज कोणी ऐकलो
आवाज कोण ऐकलो? सांपावलून मात्र आवाज ऐकलो. दुसऱ्याने ऐकलो गे आवाज ना ने. तो काले म्हणता सांपावलं काले म्हणता देवाकडे तू कोण सोम्या ने आम्ही तुझ्या पसत काले करीचे. Who are you, Lord? सांगता गे ना? वय Who are you, Lord? What? आम्ही तुझ्या पसत काले करीचे. आम्ही सांगता गे तसे. आम्ही सांगता गी जेजू आम्ही तुझ्या पसत काले करीचे. आज हवे काले करीये तुझ्या रजांत सकाळी उठताना. आम्ही सांगता गी जेजू तुझ्या रजांत हवे आज काले करीचे. जेजू म्हाका सांग आज हवे कोणाक तुझे उतार दिचे. आज हवे तुझ्या रजा पसत काले करीचे. आम्ही सांगता गी सांगता गी भारी होणे. आता हांव मदर मेदीने तिका मुखार काले करता ते तिका ಗೊತ್ತು ना. तिचे भितर डाऊट येऊ ना. ती पातयली देवाच्या उतराक. अगर देवान या संसारांत म्हाका अगर देवान म्हज्या जिवनान म्हाका विसले जाल्यार ते काम म्हजे द्वारे जाता जाल्यार तो एंड करताय कोण तोच करतलो. तिने भावार्थ धरलो तिने पातयेनी धरले देवाच्या उतराच्या वयर. काना नगरांत ते वाईन उणे पडलो ने ते दळा आता काजाराक येता ना आम्ही काजाराक येता ते दळ आम्ही खंयच्या मुडार येता आम्ही एन्जॉय करच्यात मुडार असता ने. आम्ही काही हेल्प करच्या ते येता की एन्जॉय करूंक येता कोणी आमकां काजाराक आपयल्यार. आता हांव करसायबीनीक काजाराक आपयले जेजू की आपयले शिशांक की आपयले. आता आम्ही काजाराक गेल्या उपरांत आम्ही एन्जॉयमेंटाच्या मुडांत असता न्ही एन्जॉय करच्यांत असता की ना. असता की ना. वय असं आता त्यात मुडार असता न्ही. पर मदर मेरीन काले केले ती भितर गेली वायन उणे जाल्ले ते दळा ते रावून जज करून येतले ती वचून तांकां. आनी इतले उणे वायन हाडला हांकां कळना इले चड हाडीचे उणे पडटा म्हूण कळना गी हांकां. ते दळे उणे पडूं नजो खंयचे जेवण उणे पडूं नजो खंयचे उणे पडूं नजो इले चड हाडीचे. तिने वचून ती जज केले गी तांकां ना. तिने ते कुमो करूंक गेली. तिका गरज नासले ते वचून ताच्या पुता कडेन सांगून तिच्या पुता कडेन सांगून वायन उणे पडला तूं मिराकल कर म्हूण सांगची तिका गरज जाले गी ना. ती हेल्प करूंक गेली तांकां. ती तिचे नेचर पळया तिचे कॅरेक्टर हेल्पिंग नेचर ने ती कुमो करतली. आणि ते जज करूंक वचना ते. आम्ही जाल्यार काले सांगतले आनी काले उणे हाडला वायन कित्याक जज करता न्ही आमी. तिने जज केले की ना ती तांकां हेल्प करूंक गेली. ने पुताक सांगून तो वायन उणे पडला तू अजाप कर. जेजून काले म्हणले म्हजी घडी आज आनीक येवं ना. तेन्ना जेजून तिच्या काले म्हणले स्त्रिये होय की न्ही. स्त्रिये म्हणले न्ही. स्त्रिये म्हजी घडी आतां सर येवं ना. कित्याक तिने ताका स्त्रिये म्हूण सांगले जेजून. ताका कारण आसा स्त्रिये म्हूण सांगूंक. कारण नासतना जेजू तशें उलयना. कोणी सांगेत गी कोणी सांगेत गी जेजू स्त्रिये म्हूण कित्याक सांगले आमकां साहेबिनीक. ते पहिले उत्पत्ती ग्रंथार ते बरें म्हणलें स्त्री सांगतात तिचे मस्तक चेंचले म्हणून ते स्त्री कोणी नाही बरी माहित म्हणून उल्लेख करच्या पुसत जेजून तिका स्त्रिये म्हणून आपयले. एक्झॅक्टली होय एक्झॅक्टली. देखून तिका स्त्रिये ते उद्देश आलो ते स्त्रिये सांगूंक. मदर मेरी ती बेजार केले गी तिने त्या टायमार तिने बेजार करू ना.
तिने सांग तू गारा ये तू कशी केता सांगले की तिने ना ती उगीत रावली ती खालती झाली ती पाठी जबाब देणे देऊ ना मोरी जाऊन असा ट्रू डिसायपल देवाची ट्रू डिसायपल जाऊन असली तिने कदाळे कंप्लेन करू ना तिने कंप्लेन केले की काही करू ना आता पळे तिने कंप्लेन करू ना तिने तिचे तोंड उक्ते करू ना ती हरेक उतराक देवाच्या उतराक खालती मान गेली ती हंबल जाऊन असली हंबल म्हळ्यार काले हंबल म्हळ्यार काले हंबल मीन्स टीचेबल तयार असली शिकोंक तयार असचे म्हाका सक्कड येता म्हाका शिकोवची गरज ना म्हाका सक्कड येता ते काले प्रायड हंबल मनीस केदाले टीचेबल असता तिची मदर मेरीची जिनी आसा न्ही ती इझी नातली तिची जिनी इझी नातली मुस्तू तिने कष्ट दोनी सोसल्या तिच्या जिवनांत ती प्रेग्नेंट जावन आसली डिलिव्हरीचे टाइम लागी पावतना सांज उजे ती कापोन व्हरून येता दुसऱ्याच दुसऱ्या प्लेसात 9 मंथ्सचे प्रेग्नेंट असताना त्या टायमार आता रोड आणि पुरा स्ट्रेट असतात त्या टायमार रोड पुरा स्ट्रेट असले की वयर गुड वयर सेकेल असले न्ही आणि 9 मंथ्स जाताना आम्ही लेडीज कोणी जाऊन दी वचून तू ट्रॅव्हलिंग कर ते गोड्याच्या वयर जाता की आता 9 मंथ्स जाताना ट्रॅव्हलिंग करणार रेस्ट काण येतात न्ही त्या टायमार ते इझी नातले आणि तिका हॉस्पिटल लागी नातले कितले की पयस आले तिका चलोवन वचून तर तिने केदाळे कंप्लेन केले की कांय करू ना तोंड बंद दवरले तिने देवाचे उतार मेडिटेट करून सीर केले तिने फायट केले केदाळे डाऊट करू ना केदाळे क्वेश्चन करू ना ती बावरतांत रावली न्ही आणि ते काननगरांत ते काजाराच्या टायमार वायन उणे पडले ते दळा ती आपल्या पुताक सांगता शिसांक सांगता जो म्हजो पूत सांगता ते करा वैगिनी जो म्हजो पूत सांगता ते करा सांगले की ना ती आमकां काल शिकयता म्हळ्यार म्हजो पूत तुमी म्हजो पूत काले सांगता ते तुम्ही ऐकया म्हज्या पुताचे उतार ऐकया तो काले सांगता ते तुम्ही ऐकया ते तुम्ही करा आता आम्ही मस्तुपट्टी पळयला की त्याला आम्ही देवाचे उतार सांगूंक येता मस्तुकडे येता आम्ही देवाचे उतार दिवन देवाचे उतार सांगले तर प्रोटेस्टंट तुम बिलीवर आहे क्या तू प्रोटेस्टंट घे ते घे कित्याक जेजून देवाचे उतार सांगता साम 138:2 काढयेत गी सिस्टर 138:2 देवाचे उतार सांगता जेजून ताच्या की वयर ताच्या उतराक दवरला देवाच्या उतराक ताच्या की वयर दवरला आज आमकां देवाचे उतार ते इम्पॉर्टन्स कित्याक ना देवानूच ताणे ताच्या उतराच्या की वयर दवरला ताच्या की वयर ताचे उतार दवरला साम 138:2 तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडतां तुझ्या मोगा आनी विस्वासीपणा पासत तुझ्या नांवाक हांव अर्गां दितां कित्याक तुझें नांव आनी तुझें उतर सकटां प्रास तुवें वर्तें केलाय इंग्लिश बायबलांत देव ताच्या की वयर ताचें नांव दवरला मॅग्निफाय हिज नेम मॅग्निफाय द वर्ड ताच्या की ओरते देवान ताच्या की जेजून ताच्या की ओरते ताच्या उतराक दवरला आज आमकां देवाचे उतार आयकूंक आमी कितले रेस्पेक्ट दिता त्या उतराक दिता आमी रेस्पेक्ट मदर मेरीन देवाच्या उतराक पयलो स्थान दिलो होय की न्ही वय तिने देवाच्या उतराक तिने बवर्त दवरलो तिने केदाळे कंप्लेन करू ना इतले प्रॉब्लेम्स तिच्या जीवनात आनी मुस्त आसा तिचे विशयी शिकोवंक आमी तेर्स म्हणटा आमी कितले मेडिटेट करता देवाचे उतार तेर्स म्हणून बडबड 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 सांगून येता मेडिटेट करता आमी ते विजन हाडटा गी तिने चलली ती जिनी तिचे देख काडून आमी चलता
आम्ही नाही बडबड सांगून त्याचे देखून तिचे जिनियसो एक्झाम्पल ती आमकां एक एक्झाम्पल तिचे जिनवे आम्ही मस्तू शिकता मस्तू शिकूंक आमकां मेळटा तिचे इतले प्रॉब्लेम आयल्यार तिने तिचे तोंड ओपन केले की इतले कठीण परिस्थितीन ती येताना तिने केदाळे जेजू कुर्सार मारताना जाऊन दी निर्जीव कूळ ताची तिच्या उस्क्यार दिताना तिने केदाळे कंप्लेन केले की तिची जिणेंत मस्त दूख तिने भोगले केदाळे तिने कंप्लेन करू ना केदाळे तिने तोंड उक्ते करू ना ती सक्कळ देवाच्या उतराक कालती मान गेली ते ओल्ड टेस्टमेंटांत आमी आयकता इस्रायलाच्या लोकांक प्रॉमिस लँड देवान दिले ते दळा तांकां 40 days चे जर्नी आसले वचूंक प्रॉमिस लँडाक दूध आनी मोव वलसो तो गांवाक वचूंक 40 दीस आले तांणी कितले कंप्लेन तांकां देवान देवाचे उतार तांचे भितर आयिल्ले तांणी स्वीकार केले की ते उतार तांणी स्वीकार केले त्या उतरा ते 40 days जर्नी तांकां वचूंक आले ते तांकां 40 वर्सां लागले कित्याक तांचे कंप्लेन तांचे तांकां बवार्थ नासलो देवाच्या उतराचे वयर ती भियेली ते लागीं पावता न्हय ते प्रॉमिस लँडांत ते जायंट आसले ते आसा हे आसा म्हूण ती भियोंक सुरू केले ते हांगा येता न्हय तशें हांगा 40 दीस तांणी प्रॉमिस लँडाक वेताना कितले कंप्लेन आमकां उदक ना आमकां तें ना आमकां हें ना सदां हे कितें खावचें तें करचें हें करचें 40 दीस मात्र तांकां प्रॉब्लेम आले ताचे उपरांत तांकां तांचें जिवन मस्त बरे देवान तांकां दिले बरो गांव तांकां दिलो तर तांच्या कंप्लेंटा दरम्यान तांकां वेगळी फावो जावना ते तातूंत मस्त लोक मेलोय थोड्यांक त्या प्रॉमिस लँडा एंटर जावं की तांकां जावना देखून आतां हांव करमुरये की तेत्ता आयले न्ही देवाचे उतार तेत्त उतार तिका आयले तिने कंप्लेन करूं ना तिने डाऊट करूं ना ती बिलीव केले तिने आणि ती हंबल जाली देखून तिका देवान वयर उबारलो थँक्यू जीजस आणि ती हेल्प करूंक रेडी आली तिचे नेचर हेल्पिंग नेचर आसलें कंप्लेन करना ती वायन उणे पडल्यार तिने हेल्पिंग तिका गरज नासले वचून ते वायन उणे पडल्यार तूं मिराकल कर म्हजे पुता म्हूण सांगून तिका सांगची गरज नासली पर ती तिचे केअरिंग पळय कितले केअर करता ती सगळ्यांक ती आपणा चित्त म्हूण चिंता मुजत्त घरा उणे पडला म्हणल्यार बरी ती तांकां हेल्प करूंक येता आतां आमच्या रिट्रीट सेंटरान ती हांगा आमच्या 5 कडेन जाता मुंबयंत ते एक कडे आसा न्ही हांगा वसाई ते कुकिंग करूंक आसा लोक आसा मागीर आमची प्रिचरात तांकां हेल्प करतात आनी प्रिचींग केल्या उपरांत ते हेल्प करतात वाडूंक येतात मागीर थोडी रिट्रीटाक येतात न्ही ती पुरा चुपचाप काम करतात झाडू मारतात ते भितर डॉमेट्रींत रावतना ती गेली जाले उपरांत काडटात ते क्लीन करतात कोणी कोणाक कितें सांगना तांच्या तांणी करून वेतात आनीक घाटकोपर आसा घाटकोपरांत ते कुकू ना टीम मेंबरांनी वचून रांदचे आनी पुरो लेडीज आनी सगळ्यांकी घरा काम आसता सगळ्यांकी घरा फॅमिली आसता पर 10 o'clock आमचे रिट्रीट स्टार्ट जाता 10 to रात्री 9 वरां म्हणसर आसता सॉरी 8:30 म्हणसर आसता दोनूय टायमाक रांदून दवरचे 10 वरां पयले सगळे आमी टीम मेंबर वचून ते रांदता हांव इल्लें पयस रावता म्हाका हांवें केदाळे चिंतचे हांवें वचून एक हेल्प करूंक कसो हांव रेडी करता हांव येताना केदाळे म्हजे सांगता कोणी येतात हांव तुजे सांगत येता मागीर तांकां म्हाका वेट करचें पडटा तांकां आपूण म्हाका फास्ट ट्रेनीन धरचें पडटा कित्याक स्लोर गेल्यार मस्त वेळ जाता 2 रिक्षा एक ट्रेन धरचें फास्ट ट्रेन तशें हांवें तांकां राखून हांव येताना वेळ जाता केदाळे 10 वरां पावता इल्लेशें पयलें पावता म्हाका तांकां हेल्प करूंक जायना जाल्यार मागीरलें काम करयेत म्हाका ताचे उपरांत जाल्लें पुरा काम करयेत तशें ती पुरा निस्वार्थी सेवा करतात ते आतां आमकां पे करून दवरयेत कुकाक तर आमी सगळ्यांक मेळून आमकां ते रिट्रीट सेंटर फ्री मेळ्ळां आमकां ते पे करूंक ना पाद्राबान फ्री दिला एक चॅपल 100 लोक म्हणसर बसयेत तातूंत फॉर 85-90 म्हणसर लोक 90 लोकांक दोनी टायम रांदून
पुरो टीम मेंबर 7-8 जण आसा ते लागीं लागीं आली इल्ली वेगळी येतात म्हाका आनी हांगा हांव खंय रावता पण ते आमकां इल्ले पयस पडटा आमकां फास्ट ट्रेन धरून वचचें पडटा ताचे उपरांत रिक्षा धरची तशें इल्ले वेळ जाता आनी पावसूय येतलो आनी सकाळीं वचूंकूच जायना ट्रेनार इतले गर्दी आसता वचूंक जाल्यार ती मन आसा वचून करया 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 म्हाका इतलें खुशी जाता ते 10 वरां सकट काम रेडी जावन ते बसतात सगळे आनी एक आमचे रिट्रिटान बरें म्हणल्यार पयले हांव गोवा ब्रदराचे एक रिट्रिटेक हांव गोवा गेल्ली सिंग करतेली आसतात ते टॉयलेट धुतात प्रिचींग करतेली टॉयलेट धुतात आमकां गोतूच ना ती सिंग करतात ती प्रिचींग करतात हांव स्टार्टींग येतना म्हाका गोतू नासले ते चुप आमी सकाळी न्हिदूंक गेल्या उपरांत ती करतात काम आणि कोणाची सांगिनात हांवें केलें कांय ना चुपचाप करतात आनी येतात ते म्हाका एक खुशी जाली हांगा पळोवन आतां आमची टीम मेंबरां कितलेच एक तोंडार येना म्हळ्यार एक हांवें केलें तूं येवनाय हांव येवना कांय ना कितले मोगान करतात कितले खुशी जाता ते वचून तांकां पळयतना आनी स्मायल तोंड अशें रागान कांय ना कितले बरें इतले खुशी जाता गे ब्रदरान आमकां अशें इतले बरें टिचींग दिवन आमकां शिकयला प्रॅक्टिकली आमकां करूंक हे ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा जे शिकयले न्ही ते प्रॅक्टिकली करूंक थँक्यू जीजस कोणाची काही विचारूंक कागी क्लोज करिया गी नांगे नांगे सॉरी नांगे उलोवंक नांगे म्हण विचारना सर विचारूंक Praise the Lord. Praise the Lord. वय ते एका व्यक्तीक एकलोच पूत आसलो ताचो फोटो ताणें कोणाक जाय घेवयेत म्हणल्या वेळार कोणी मुखार येवना मागीर तो थंयचो तो कामागार म्हणल्या बरी मुखार आयलो वय गार्डनार ते मागीर ताजें जालें तशें जेजूक आमी स्विकार म्हळ्यार आमचो जेजूक आमी सत मानलेल्या वेळार आमचो स्वामी सोडवणदार देव म्हणून स्विकार केल्ल्या वेळार देवाचें कितें आसा तें सगळें आमचें जाता म्हळ्यार देवाक आसलो एकलोच पूत म्हळ्यार त्या दृश्टीन पळयल्यार देवाची सगळी आस्त ताच्या एकल्याच पुताची देखून जेजूक स्विकार करचें म्हणटना देवाचें सगळें आमी आमचें जालें म्हणून म्हळ्यार तें आमी भावार्थानच मानून घेवचें सत म्हळ्यार आमकां देवाचें उतरच डॉक्युमेंट जाल्ल्यान देवाक एकलोच पूत जेजू क्रिस्त देखून ताका सत मानता आसतना ताका म्हजो स्वामी सोडवणदार देव म्हणून हांव स्विकार करता आसतना देवाचें सगळें देवाचें राजच म्हजें म्हळ्यार आदी एक कोण ताका स्विकार करता तांचें जालें म्हणून तशें ह्या देवाच्या एकल्याच पुताक मरयेन जल्म दिलो अशें तिणें सोडवणदाराक जल्म दिलो वा देवाच्या उतराक जल्म दिलो अशें त्या रितीन पळोवंक गेल्यार मोरयेक व्हरती तिजो भावार्थ विशेश म्हणाज देवाच्या उतरांत वय आनी तिजें कालतेपण तिजो भावार्थ आनी सोंसणीकाय थिरासण भावार्थांत ते बरो विशेश गुण तिजे ते आमकां पळोवंक मेळटात प्रेज द लॉर्ड पुता कोण स्वीकार करतात सकडी तांचेच जाता वय वय आनी कोणी ना म्हणून चिंता थँक्स गिविंग
थँक्स गिविंग प्रेयर कोणी करतात गी? कोण केलं? तुम्हीच करा सिस्टर. हा. सर्गींचे बाप्पा आम्ही तुका अर्घ दिता यो बरो दीस तुवें आमकां पावो केल्ल्या पासत जेजू आम्ही तुका अर्घ दिता. तू आमचो सोडवणदार, तू आमच्या पासत या संवसारांत आयलोय जेजू. आमचो तुटुल्लो तो बाप्पा सांगता तुटुल्लो तो संबंध जोडूंक तू आमच्या पासत या संवसारांत आयलोय जेजू. तुका आमी अर्घ दिता जेजू. आमच्या पासत तुवें केल्ल्या सॅक्रिफायसा पासत आमी तुका अर्घ दिता जेजू. आमी फावो न्हय जेजू जाल्यार तुवें आमकां फावो जावचें बरी केलाय जेजू. अर्घ जेजू. जेजू तुजे उतार तुवें आमकां शिकोवंक हो बरो अवकाश तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. तुजे उतार आमी खाली आयकोवचे मात्र न्हय जेजू. हर एक तुजे उतार आमी आमच्या आमी ते पातयेवन त्या उतरा प्रमाणे आमची जिणी आमी जियोंक हर एक घडी तुजे उतरा प्रकार आमी जियोंक त्या प्रकार आमी कार्य करूंक तू आमकां कुमो करताय जेजू. त्या देखून तुका आमी अर्घ दिता जेजू. आमचे कान जेजू तुजे उतराक अटेंटिव्ह असो आसचे बरी तू केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमचे काळीज जेजू तुवें अनॉयंट केल्ल्या खातीर तुका अर्घ दिता. जेजू तू आमचे आत्मीक दोळे आत्मीक कान तुवें आमचे ओपन केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता जेजू. जेजू आमी तुका अर्घ दिता जेजू. आमच्या सांगत रावन आमकां तुज्या राज्याचे सिक्रेट्स तुज्या राज्याचे रहस्य तुवें आमकां शिकयताय जेजू. त्या देखून तुका आमी अर्घ दिता जेजू. तुजी आवय मदर मेरी बरी जेजू. आमी कालतेपण सोंसणीकाय पिरासान भावार्थांत रावूंक आमकां तुजो पवित्र आत्म्या तू आमकां कुमोग कर. अर्घ जेजू तुवें आमकां केल्ल्या हर एक उपकारा पासत आमी तुका काळजांत अर्घ दिता जेजू. अर्घ आनी ओगलाप जेजू तुका. सर्गींच्या बाप्पा हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. आमेन. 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 Amen. Amen. Praise God. Thank you, sister. Praise थँक्यू. God. Praise God. Praise God. Thank you, sister.